आणि म्हणून प्रधानमंत्र्यांनी घोषणा केली असा एक भारत श्रेष्ठ भारत, एक भारत श्रेष्ठ भारत, एक भारत ज्या ज्या वेळा असा त्यावेळा भारत श्रेष्ठ असा. आणि म्हणून आम्ही एक रावपाची गरज असा. आमची भाषा वेगळी असत, आमचे रहन सहन कपडे वेगळे असत, आमचे खानपान म्हणजे जेवण वेगळे असत, आमचे बाकीच्या गोष्टी वागपाच्या पद्धती वेगळ्या असत, पण आमच्या भितर संस्कृती जी असा ती एकच असा. काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत जी संस्कृती असा ती एकच असा, तातून फरक ना. आम्ही थंय वतकच लक्षात येता केरळात अरे आमच्या भितर कांयच फरक ना. आणि सगळे लक्षात असे येवपाक लागले की थंय इतले मोठ्या प्रमाणात लोक रावतात. केवळ तिरुवनंतपुरम थंयसर 350 कोंकणी कुटुंबां रावतात. 350 हे केवळ तिरुवनंतपुरम. पूर्ण केरळात जवळजवळ 5000 कोंकणी कुटुंबां असतात, मराठी कुटुंब असतात, पंजाबी असतात, उत्तर भारतीय असतात. ह्या सगळ्यांक एकत्र हाडून साधप कितें. आज आमी हांगासर एकत्र आयल्या. आज मुद्दम आयला, राती हांव कोची आशिल्लो. आज सकाळी फुडें फ्लायट घेतली सकाळी 6:15ची आणि हांगासर हांव 7:30 पावणे 8 गोंयांत पावलो. कित्या खातीर म्हजे केरळचे भाव भयणी हांगासर ओणम साजरो करतात, तांच्यांनी आपयला. ज्या प्रेमा खातीर हांव हांगासर आयला, तुमच्या प्रेमा खातीर हांगासर